Chief Minister Manohar Parrikar officially threw the BJP's hat in the Talegaon Panchayat poll ring by announcing that the party has put up candidates in all 11 wards for the poll scheduled on April 27th. Strangely, the party's long-time face in Talegaon, Agnello Silveira, was nowhere in sight at the BJP headquarters when Parrikar, flanked by the party's 2012 losing assembly election candidate Datta Prasad Naik, made the announcement. Although Parrikar said that the BJP is hoping to break the stranglehold on the panchayat of the Congress legislator Athanasio Monserrat, it appears that the party's internal strife in Talegaon will hamper their effort. That the Saffron Party is a divided lot in Talegaon is evident. Its former face in Talegaon, Agnello Silveira, has put up his own candidates in several wards and is being openly backed by the party's leader and former CCPM Mayor Ashok Mogu Naik. Ward number 1, पंचायत इलेक्शन रावला बीजेपीचे हाजे. तेन्ना हे 10 वर्सां हांगासर कांयच जावना. आमी सगळे कडेन वचून आयले तर कसलीच कांय ना. लोकांचे खूब कंप्लेनी आसा. उदक ना, हे ना, ते ना. तेन्ना रोडाचो प्रॉब्लेम आसा, ट्रान्सफॉर्मराचो प्रॉब्लेम आसा, लायटीचो प्रॉब्लेम आसा. तेन्ना आमी आतां नवें कितें करून आमी लोकांक आमी दाखोवंक सोदता की आमी कितें तरी बरें करतले म्हणून. तेन्ना लोकांनी आमकां बरो प्रतिसाद दिल्लो आसा. तेन्ना आमकां मातसो कितें करपाक एक बरी संदी मेळिल्ली आसा. तेन्ना आमी कितें तरी बरें करतले हें हांव तुमकां आश्वासन दिता. टुगेदर फॉर तालिगांव ह्या नांवान पॅनल फॉर्म जाल्लें आसा. भारतीय जनता पार्टीन ह्या पॅनलाक पूर्ण पाठिंबा दिल्लो आसा. आमचो मुख्यमंत्र्यान जे मॅनिफेस्टोचेर पॉयंट्स घातिल्ले आसा ते स्वता एप्रूव केल्ले आसा. सो तुमकां एक मुख्य सांगता सगळ्या ताळगांवच्या लोकांक, मॅनिफेस्टोचेर जें बरयलां तें जातलें. इट इज नॉट अ पीस ऑफ पेपर जी जस्ट आश्वासनां दिवपा खातीर आमी प्रिंट केला. प्रत्येक पॉयंटाचेर जो बरयल्लो आसा वी वील सी दॅट इट इज डिलिवर्ड. लोकांक इतकेंच सांगता की कोणाक कसलोच कांय भिवपाची गरज ना आनी कसल्या अपप्रचाराक बळी पडपाची गरज ना. सगळ्यांनी बिंदास भायर सरचें. 11 कॅन्डिडेटाच्या फाटल्यान आपलो सपोर्ट दाखयचो. बरे सारकें हाय पर्संटेजीन लोकसभेक केल्लें तशें मतदान जावचें. 77% मतदान जाल्लें ताळगांव मतदारसंघान. म्हाका खात्री आसा तें भाजपच्याच सायडीन जाल्लें आसा. तशेंच ह्या येणाऱ्या पंचायत इलेक्शनाक आनीक चड पर्संटेज जावची. बऱ्या लोकांनी सगळ्यांनी भायर सरचें आनी आमचे 11 कॅन्डिडेट क्लीन कॅन्डिडेट्स आसा. एकटोय कॅन्डिडेटाचेर कसलो दाग ना. काल हांव एका खंयच्या तरी चॅनलाचेर पळयतालो की ओपोजिशन म्हणटा क्लीन एंड ग्रीन तालिगांव दिवपाचो खंय तांचो मॅनिफेस्टो आसा. सायडीक उबो आसा तो झाडां कापता आनी तो ताचो एक कॅन्डिडेटूय आसा सो दिसता म्हाका थंय वॉर्ड नंबर 5 काय खंयचो. आख्ख्या ताळगांवची झाडां कापता तो. दुसरो आनी एकटो कोण फाटल्यान आशिल्लो उबो ताणें ओपन स्पेसाचेर घरां बांदिल्लीं आसा. इल्लिगल कन्स्ट्रक्शन्स केल्लीं आसा. ताजें कितें म्हणणें आसा हो म्हजो डायरेक्ट ताका प्रश्न. स्वताच इल्लिगॅलिटीजांक प्रमोट करता आनी एके वटेन म्हणटा ग्रीन एंड क्लीन तालिगांव. वी वील सी दॅट हें कॉन्क्रीट जंगल जें करपाचो जो प्रयत्न आसा ताळगांवान तो कसोच जावचो ना.